हॅलो अँड गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतेली म्हणून. आणि आता न्ही हांव उरलेली खोबरं तुमच्या बरोबर गाडीन बसून मारतले. चला फ्रेंड्स वयता आता. स्टीफनाचो फोन येऊंक ना तरी पासून हांव वयता. चला आता जाली पाटी बिटी, आता लागपाची आपल्या कामार करपाची पाटी न्ही रे. ही बस आणि खंय आता चल सुटली बाबा राऊंड अबाउट असा. आणि गाईज तुमकां जाणा काल हांव बरेच लेट न्हिदला न्ही रे. होय कित्याक जाणा म्हाका तुमकां आज व्हिडिओ घायला जाय तर पावंक जाय आसलेलो म्हणून. काल न्ही हे व्हिडिओ अपलोडिंगाक न्ही कितें प्रॉब्लेम येताले आनी ते हांव ट्राय करीत आसलेले आनी ते कोत्ता न्ही म्हाका बरेच लेट जाले. पूण हांवें चिंतलें ना कोत्तलेच म्हणून. मागीर हांवें गिव अपूय केलेलें एक फावटी. पूण मागीर वो सांगूंक लागलो आनी ट्राय कर म्हणून, पोतून ट्राय कर म्हणून. मागीर ट्राय करून न्ही एट लास्ट जालें आनी एट लास्ट हांवें तुमकां व्हिडिओ पावयलो. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. तर कशी आहाय तुमी? से आता येयले हांव कामासान आनी कामासान येवन न्ही हांव हिंगा किचनान न्ही कुकिंगाक लागले. आनी हांव कितें करूंक लागला जाणा आज मटर पनीर. आनी ते हांवें रेसिपी तुमच्या बरोबर पयलीं शेअर केला, म्हणल्यार तुमकां दाखयला हांवें कोत्ता आसतना न्ही. तर देखून मागीर पोतून आनी कितें दाखोवंक जाय म्हणून हांवें स्टार्ट केलें. ओके. आनी आतां जावंक लागलाय न्ही हे 6:50 से तुमकां दिसता जाल्यार हिंगांतल्यान सारको टायम न्ही. ओके. तर आतां थिंगा हांवें ग्रेवी स्टार्ट केला करपाची. थिंगा ती मातशें हे जावंक लागला, फ्राय जावंक लागला. तेन्ना मुसरांनी चिंतलें मातशें तुमचे बरोबर 2 खोबरो मारया म्हणून, की हांव येयले कामासान म्हणून तुमकां सांगया म्हणून. ओके. तर ये आनी आज न्ही तुमकां कितें सांगूंक जाय म्हाका, बाय गॉड्स ग्रेस न्ही आज माझे 400+ सबस्क्रायबर जाले गाईज. आनी सगळ्यान पयलीं तर हांव न्ही देवाक थँक्यू म्हणटा आनी देवाचे उपरांत न्ही तुमकां थँक्यू म्हणटा म्हाजे सगळे सबस्क्रायबरांक, जेणे म्हाजेर न्ही इतलो ट्रस्ट केलो, म्हाका सपोर्ट केलो आनी म्हाका इतलो मोग दिलो म्हणून. ओके. 2 म्हयने पयलीं हांवें स्टार्ट केलेलें म्हाजें चॅनल लायक इन मार्च, एप्रिल आनी मे. तर 2 म्हयन्यानूच न्ही तुमी म्हाका इतलो मोग दिलो आनी इतलो फुडें हाडलें म्हणून न्ही थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू ऑल. ओके. तर चलाय आतांच या पनीर खंय पावला तें. ओके. उदीक तितूनच घालून सोडटा. तर मातशें न्ही मसालो फ्राय जावं बरें पडटलें. थोडें उदीक पडलें तितून बरो जावंक लागला. फास्ट दवरला हांवें. फास्ट दवरून न्ही फटाफट भाजता. आणि म्हाका एक कॉमेंटूय येयलेले की कॉंग्रेट्स म्हणून 400 सबस्क्रायबर जाले म्हणून. तर थँक्यू सो मच. ओके. आनी कॉमेंट येयलेले की ते प्रॉन्स न्ही डिवेन करून हे कर म्हणून रान म्हणून, नेक्स्ट टायम रान म्हणून. तर हांव सांगू सोदता हांवें न्ही ते डिवेन केलेले. खबर ना आतां व्हिडिओन दिसता आसतना कशें दिसताले म्हणून ते प्रॉन्स, पूण हांवें डिवेन केलेले आनी हांव कट करना काडून न्ही मातशें धोत्ता आनी न्ही स्लोली ओडटा. तो आपशी ते भायर निकोडटाय वेन जाणा म्हाका कट करपाची गरज पडना. तर म्हाका दिसता तेका लागून सांगला आसीत घोडेक नेक्स्ट टायम जेन्ना हांव प्रॉन्स साफ करतलें तेन्ना हांव दाखयतलें हांव डिवेन कशें करता तें. ओके. तर चलय आनी चोडूच रेड दिसूंक लागलें अशें आज हांव म्हाका दिसता हॅपीनेसान तो लायच या ग्रेवी आतां पोतून खंय पावला. टिफन न्ही गायन हा गायज तो थिंगा माळ्यार न्ही होल्डर लावून गेलेलो. ते होल्डर पिड्यार जालो हांवें. तो ट्राय करतालो जावंक ना. हांवें आतां फाल्यां करता. फाल्यां चोवंक पडटलें तेका सारकें कितें जाय तें तेका. आतां तो वॅक्यूम मारूंक गेला. थिंगा मातसो कचरो पडला म्हणून. गायज थिंगा म्हाजी न्ही ग्रेवी जाता मुसोर. हांवें चिंतलें हांव न्ही स्टिफनाक आनी म्हाका कॉफी करून घेता म्हणून. एक्चुली हे स्टिफनाची डिपार्टमेंट, पूण तो आतां बिजी आनी मातसो थिंगा माड्यार कामान. तर हांवें चिंतलें हांव करता म्हणून. कॉफी थिंगा जाता मुसोर हांव हिंगा हे पेस्ट घालून सोडटा काजूचो, कॅश्यू नट पेस्ट. आज मातशें रीच ग्रेवी कोत्ता गायज हांव. रीच एंड क्रिमी म्हणपाचें. दोन्ही बरं लागताय. अशेंय बरं लागता आनी विदाउट कॅश्यू नटूय बरं लागता. ओके. दोगांयचो आपलो आपलो टेस्ट आसता म्हणून. तर आज म्हाका मन आसलेलें अशें खावपाचें देखून हांव अशें करूंक लागला कॅश्यू बिणी घालून. ग्रेवी बरी न्ही म्हाजी रेडी जाला. आतां हितून घालता हांव ग्रीन पीस. हे ग्रीन पीस न्ही मातशें हे ल्हान सायजीचे आहे गाईज. म्हाका कोडूंकूच ना ते दीस घेता आसतना न्ही हांव व्हिडिओन बिजी आसलेलें न्ही आनी वो स्टिफनान उखल्ले ते म्हाका इतलें कोडूंक ना ते एक्चुली. ते आनी दुसरे आसतायचे आजदाचे गार्डन पीस न्ही रे तेय
हां ते बरें आसताय हे बारीक बारीक न्ही इतले म्हाका बरें लागनाय. चला आता एका बरें मिक्स केलें न्ही. कोणाचो फोन येयलो? कॉल येयला आत्ता स्कॉलासान म्हणलें स्कॉलाच्या उपरांत न्ही ते गेलेले हिंगा जिमान न्ही गो. से हॅलो. हाय, हाउ वॉज युअर डे? It was well. गुड. यू एन्जॉयड? Yeah. आज फर्स्ट डे असलेलो गाईज तेजो जिमाचो. जिम जॉईन केला त्याने आपल्या फ्रेंडाच्या बरोबर. I actually need to keep all the time getting shoes. I'm sorry. कम ऑन गेट फ्रेशन अप नाव. ओके थोडेशे न्ही हांवें 2 स्पून अशे हे घायला बटर. बरो टेस्ट येवन दी म्हणटा. आतां रीच करूंकच लागला जाल्यार सगळ्या वाटेच्यान रीच करूंक जाय न्ही. कॅश्यू नट्स तर घायलाय मातशें बटरूय घालया म्हणलें मातशें बरो टेस्ट येवन दी सारकें न्ही. पनीर घायलो आतां दिता बरो मिक्स. टिफनाची जाली थिंगा कॉफी पिवन आनी म्हाजी कॉफी थिंगा वाट चयता म्हाजो टायम सेव कितलो जाला 6:15 जावंक येयले. चला आतां फटाफट हे फिनीश करून सोडया म्हणटा. घालता थोडेशे हे आमचे शुगर आनी मीठ न्ही थोडे उणे लागताले तो थोडे मीठ घायले. से ही कसुरी मेथी हांवें रोस्ट केला आतां घालता तितून से आनी थोडीशी हा उरला ती घालता. हे मटर पनीर बिणी न्ही आतां थोडे वर्सां पयलींच हांव खावपाचें शिकला आनी हांव खावपाचें शिकला तर म्हाजी फॅमिली खावपाचें शिकलाय. नाजाल्यार आमी ल्हान आसतना आमच्या घरान खंय जातालें न्ही हे मटर पनीर आनी कितें तें राजमा एंड छोले हे सगळे आमी चड खायना आसलेलीं न्ही. आमच्या घरान कशें शीत कोडी मासाची कोडी नुस्त्याची कोडी तशें सगळें न्ही गायज. मटर पनीर न्ही बरें शिजूंक लागला आनी वयरचे बरें अशें तेल अशें येयलां न्ही म्हणल्यार जाली ती तें मातशें हालोवन कशी दिसता ती. आतां मातशें न्ही आनी दाट जातली ती कित्याक जाणा तितून कॅश्यू नट पेस्ट आनी म्हणून थंड जाल्यार न्ही आनी दाट जातली ती. देखून हांवें इतली कन्सिस्टन्सी दवरला तेजी आनी थंड जावन मातशी आनी दाट जातली तूं सारकें जातलें. किचनान न्ही बेगीन काडप जाता गायज. अशें आमचे लिवींग रुमान चड उजवाड आसता मातशें चड उगत मुसोर हिंगा आसलें न्ही बरो उजवाड पडटा म्हणून. तर हांव कितें सांगतलें जाणा म्हाका तुमकां कितें सांगूंक जाय आसलेलें म्हणल्यार जायते दीस सावन हांव चिंततालें शेअर कोत्तलें म्हणून. तर कितें सांगूंक जाय आसलेलें म्हाका जाणा हे यूट्यूब हांवें स्टार्ट केलां आतां मार्चान. तेज्यान पयलीं न्ही 2022 हांवें फर्स्ट टायम यूट्यूब स्टार्ट केलेलें आनी तें न्ही हिंदी चॅनल आसलेलें. ओके आनी चड हांवें तितून व्हिडिओ घालूंक ना थोडेशेच अशें घायलेले स्टार्टिंगान आनी मागीर तितून हांव इतलें कम्फर्टेबल बी आसूंक ना म्हणल्यार जशें हांव तुमचे कडेन आतां हे कोंकणीन उलयताचे पट करून तशें हांव न्ही हिंदीन बॉम्बेन रावनूय पूण म्हाका हांव न्ही हिंदीन इतलें कम्फर्टेबल आसूंक ना युट्यूबार उलोवंक. आनी जालें कितें जाणा तेन्नाच न्ही हांवें म्हाजो कोर्सूय स्टार्ट केलेलो जो एकावंटिंगाचो. तर तितून म्हाका टायम दिवंक जाय आसलेलो तर हांवें चिंतलें एकानी बंदूच करून सोडटा म्हणून स्टार्टूच आसलेलो तो हांवें चिंतलें हिंगाच बंद केल्यार बरें म्हणून कित्याक म्हाका टायमूय मेळना खायना आनी वयल्यान हांव इतलें आतां कम्फर्टेबल बी ना आनी फुडें वचून हांव परतून म्हाजो यूट्यूब चॅनल स्टार्ट करतलें म्हणून. तर हांवें तो चॅनलूच न्ही बंद करून सोडलो आनी हांवें बॅक ऑफ द मायंड म्हाजें ऑलवेज आसलेलें की आमचें ओन घर जातलें जे तेन्ना हांव म्हाजें चॅनल स्टार्ट करतलें. आनी जालें कितें जाणा जालें आमचें न्यू घर म्हणल्यार ओन घर देवान दिलें आनी हिंगा येवन न्ही आय थिंक 2 or 3 विकाचे उपरांत हांवें हे चॅनल स्टार्ट केलें. तेंच तुमकां सांगूंक जाय आसलेलें की म्हाजे पयलीं बी एक चॅनल आसलेलो बारीकसो आनी बेगीनूच हांवें ताका बंद केलो आनी वो न्ही म्हाजो चॅनल म्हाका दिसता देवाक जाय आसलेलें हांवें हे चॅनल स्टार्ट करपाचें म्हणल्यार कोंकणीन स्टार्ट करपाचें आनी हितून न्ही हांव बरें कम्फर्टेबल बी आहा आनी बरें हॅपी बी आहा. ओके आनी तुमचो म्हाका जाय तो सपोर्ट मेळ्ळा म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. हेचोच आपलो सपोर्ट आनी मोग न्ही म्हाजेर ऑलवेज दवराय. ओके आनी हें आतां कॉफी म्हाजी न्ही थोडीशी उरला ती पिता आनी पिवन न्ही मातशें फ्रेशन अप बिणी जाता मागीर एडिटींग करपाचें काम उरलां आनी मागीर जातली रात मागीर जेवपाचें आनी न्हिदपाचें तेंच खबर न्ही गायज. मातशें विकेंड येयलें बरें लागता कित्याक जाणा विकेंडान मातशें रुटीन चेंज जाता न्ही आमचें. सो लायक खबरो चड जाली आनी आतां फिनीश कोत्ता हांव म्हाजी कॉफी.